दैविक सकतीच्या विशेष कार्यक्रमाक स्वागत सुस्वागत. इगर्ज मता भावार्थी लोकांच्या आत्मिक उदारगते खातीर भोवूच वावून आसा. इगर्ज मातेचो एक सांदो देवाच्या कृपेन आनी पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान जियेजय म्हूण ती कुशी व्हरता. भावार्थाच्या आत्मिक वृद्धे खातीर जिविताच्या हर एक घडयेक विशेष जावन सक्रामेंता मुखार कृपेचो शिवर वता. मनीस जावन आसांव आमी परिपूर्ण व्यक्ती न्हय. देव मात्र संपूर्ण. क्रिस्त नीज देवाचो पूत संपूर्ण जालो आनी देवाच्या मोगातावन मकळे जाताना असंपूर्ण स्थितीर आसता. देवाचो मोग तिरस्कार करून संवसाराच्या काल्पनीक मोगाक लब्धता. पाताक जावन आसा देवाचो मोग नेगार करचें आनी ताच्या कुशे विरोध जियोचें. पाताक जावन आसा जिविताच्या मार्गार व्हडलो पातोर आड दवरचो. पाताक जावन आसा आमचेंत नीज रुपण्याचो, पेल्यांचो, समाजेचो, ह्या सृश्टेचो आनी अंतीम जावन देवाचोच वेगळाचार करचो. स्वंत कुशी करून देवाक पाट करून सैतानाच्या नाडीक खाण आलोवचो. देव पाताक आदारल्या मनशाक सोड घालिना. वेचीक पुतान आपल्या बापाय संगी परतून येताना तो ताका मोगान पटलोवन धरता. देवी तशेंच आमकां सुखींत पातकांत दूख दन देवा कडेन पाटी वेताना देव धाराळ मापान आमकां बक्षिता आनी नवी चिनी दिवंक कृपा दिता. प्राजिताच्या सक्रामेंतान फातिमा रेत्रीद मंदिराचो आदलो डिरेक्टर बाप लॉरेन्स कॅस्टेलिनो उलयतलो. येया तांचे संदेश आयकुया. आज हांव तुमच्या लागीं कुमसाराच्या सक्रामेंता विशयांत ह्या प्राजिताच्या सक्रामेंता विशयांत दोन शब्द उलोवंक हांव अपेक्षीत आहां. कुमसार ह्या प्राजित म्हळ्यार कितें? कुमसार म्हळ्यार आमची पातकां आमी सुटावें देवा लागीं उसारचीं आनी देवा तावन पेल्या तावन बॉक्सांनी जोडचें. बॉक्सांनी म्हळ्यार देव आमची पातकां बक्षिता म्हूण संवसार म्हणटा. म्हळ्यार मागण्या म्हणटा आमी पातकांच्या बॉक्सांनी आनी नवें जिवीत म्हूण सांगून आमी मागता आमी. तशेंच देव आमची पातकां बक्षिता. बायबलांत मुस्तो दाखले आसात खंय सोम्यान मुस्तांचे पातकां बक्षिली. शिराकाच्या ग्रंथांत आमी अशें आयकता बॉक्सांनी मेळटले म्हूण पात येवन पातकां वयर पातकां करिनाका म्हूण सांगून. बार पोटी आमी पातकां आमी करता आमची जिणी बदलूंक आमी तयार ना. सोम्यान सांगल्या प्रमाणे जिणी बदला देवाच्या राज पातक रडा, जिणी बदला देवाच्या राज लागीं पावला म्हूण सांगून. देखून आमी आमची पातकां आमी रडा जायी, दूख धरी जायी. देखून एक बरें सुटावें कुमसार जावंक 5 वस्तू अती गरजेच्यो. पयलें आमच्या अंतस्मरणाची झरती करची. हांव खंयच्या अंतार जियेता, कसलीं पातकां हांवें केल्यात, देवाच्या उपदेशान पडल्यात की पळोवचें. आनी मागचें पळयता लागीं ती म्हाका सकत म्हजी आत्म्याची परिस्थिती समजून म्हाका कृपा दिवन मागचें. ताची जाणून उजवाड आमकां मेळ्ळ्या वेळार आमी आमची झरती करून पळोवचें हांवें कसलीं पातकां हांवें केल्यात गी म्हूण सांगून. देवाच्या उपदेशान कशें पडल्यात मोडल्यात गी, पेल्याचेर आनी तशेंच हेरांचेर चुकोवन कितें बरीं पातकां केल्यात जाल्यार ती आमी सारकें उडासा हाडचीं. पातकाची झरती करून जाल्या उपरांत, अंतस्करणाची झरती करून जाल्या उपरांत आमी म्हणजे सोम्या सुकलो म्हूण सांगून आमची दूख पावों जाय. देवाच्या बॉक्सांनी मागा जाय आनी उपरांत निश्चय करीत जाय. आनी मुखार हांव पातकां करिना म्हूण सांगून निश्चय केलें जाल्या उपरांत पाद्यापा लागीं वचून तें बरें कुमसार जावचें, आमची पातकां उसारचीं, ताच्या बॉक्सांनी मागचें, उपरांत हांवें दिल्लें प्राजीत करचें. हे जावन आसात 5 मुख्य वस्तू गरजेच्यो एका बऱ्या कुमसाराक. जेजू ह्या संवसारांत आसता तेन्ना जोहांच्या 20व्या अध्यायांत अशें वाचता हांव. आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारान दापून भितर रुमांत आसले. तो जेजूच्या लागीं मदेगांत येवन रावलो. शांती तुमकां म्हणूंक लागलो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी कडवळ दाखयलें. सोम्या देखते तांकां संतोश पावले.
परत्यांचे तांकां सांगूंक लागलो शांती तुमकां, कशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून तांकां तांचे स्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बोगशितात ती बोगसतात, कोणाची पातकां बाकी दवरता ती सर्गी बाकी उरतली म्हूण सांगून तांकां कुमसाराच्या सक्रामेंताक देव सक्रामेंत उपयोसूंक तांकां ताणें त्या दीस तांकां कृपा दिली. आनी जेजून तांकां दिवच्या पयलें जेजूनच बारांची पातकां बोगसली आमी वाचता. जोमच्या 5व्या अध्यायांत जुदेवांच्या परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. जेरुसलेमांत बोकरांक दरवट लागीं एक ताळें आसा ताका बेसायदा हेब्रा भाशेंत बेसायदा म्हणटात. तांकां 5 मंटप आसले, कुड्डे तोंटे आरेगार अशें म्हणून जायते पिढी आसता त्या मंटपांत पळोवन आसतले. मोतेंट वर्सांत हांव वळवळतलो एकलो मनीस थंयसर आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी म्हळें जाय तुका तूं हांगा कितें गती आसा हांगा आसाय तूं कोणी तुका म्हाका ते नांद गी ताका बरो जावंक खुशी तुका बरो जावंक खुशी आसा गी म्हणून विचारलें. प्रिस्तान ताका जाप दिली सायबा उदक घालय जाल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देव येतलो कोणूच ना. हांव देंवता हेंच्या पयलीं आनी एकलो म्हज्या पयलो वेता आनी तो बरो जावन फाटीं वेता. तर उठ तुज्या हातून घे आनी तो वच म्हणून ताका सांगलें आनी तो बरो जावन फाटीं गेलो. 7व्या दिसा म्हूण तो मनीस जेजूक देवळांत मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हळें आतां पळय तूं बरो जाला ही आनी ही पातळ करनाका हाच्या तुका वायट तुका घडात. देखून एका मनशा थंय आसात आमची कूड आसा. ही कूड आमकां पातकाक दोसता. ही आत्मो तो कूड पांगरून धरता आनी स्पिरीट आत्म्याक पांगरून धरता. अशें स्पिरीट आत्मो आनी कूड आमकां 3 हे वस्तू आमचे थंय आसात. देखून आमची कुडींत आमी केल्ल्यो पातक्यो आमी जर आमी केल्यार ती आत्म्याक कितें एफेक्ट जातात आनी स्पिरिटाक कितें लागू जातात. देखून आमचो स्पिरीट जर तर बरो जाल्यार आमी सगळो मनीस बरो जाता आनी तो आरेगार बरो जावन गेलो. तशेंच आनी ही जेजून ताका पातकां बोगसली घरा वच म्हणल्यारच जुदे उसांबळ जाले कोण पातकां बोगसूंक देवान मात पातकां बोगशीत ह्या मनशाक देवनिंदा उलयता म्हूण सांगून ते सांगूंक लागले. जेजू म्हणटा मनशा पुताक पातकां बोगसूचो अधिकार आसा म्हणून ताका मनशा खातीर तो म्हणटा त्या अधिकारा पातकां मनशाक तुज्या हातून काडून घे आनी तूं वच म्हूण सांगून. जेजून ह्या संवसारांत आसता आसतना पातकां बोगशिली आनी तीच पदवी आतां इगर्ज मातेक जेजू क्रिस्तान आपोस्तलांक दिली. आपोस्तलांक थावन ती इगर्ज मातेक आयल्या आनी देखून आतां थोडो असो बाजार म्हणटात आमी कित्याक कुमसारा वचाचे पातकां बोगसून देवान न्ही देवा कडेन आमी पातकां उसारल्यार तो आमची पातकां बोगशिता न्ही. देखून पात्रापा लागीं म्हजे बरी तो एक मनीस तो पातकी ताच्या लागीं कित्याक वचाचे म्हूण सांगून सबाज जाण शीण उसारतात. वय पाद्रापी आमच्या बरी मनीस पूण जाल्यार ताका ताच्या वर्देच्या सक्रामेंता वरवीं ताका मेळ्ळ्या ती पदवी पातकां बोगसूची पदवी देवान ताका दिल्या आनी तो ताच्या बोल्सांत तो पातकां बोगशिना. देवान दिल्ल्या पदवे मुखांत तो ताची मनशाची पातकां बोगशिता. देखून आमी पाद्रा बागेंत कुमसा जाल्या शिवाय आमची पातकां बोगसनात. माथेवाच्या 16व्या अध्यायान आमी अशें वाचता जेजू पळय जेजूक पेद्रून सांगलें तूं जावन निज देवाचो पूत म्हूण ताका वाखावणी केल्ल्या वेळार जेजून ताका सांगलें पेद्रू तूं कडाप तुजेर हांव म्हजी इगर्ज मात बांदतलो. कोणाची पातकां तूं बोगशिताय ती बोगसतली कोणाची पातकां बाकी दवरता ती सगळीं बाकी उरतली म्हूण सांगून पेद्रू कितें पदवी दिल्ली ती आमी माथेवाच्या 16व्या अध्यायांत वाचता आमी तें. देखून मोगाचे न्हू जेजून पातकां बोगशिली आनी तीच पदवी ते आपोस्तलांक ताणें दिली आनी ताजे मुखांत इगर्ज मातेक ती पदवी आयल्या. आनी देखून आमी कुमसा जाल्या शिवाय एका पाद्रा बागेन सोडून कुमसा जाल्या शिवाय आमची पातकां बोगसनात. तें उडास आमी दवरया आनी देखून आमी कुमसाराचो सक्रामेंत आदी गरजेचो जावन आसा. आनी आमी कुमसारांत कुमसा जाता आसतना आमची पातकां आमी सुटा आमी उसारी जाय लिपोवन खंयचेच लिपनासतना आमी उसारी जाय.
5व्या क्लासीन एक भुरगो आसलो तो ह्या जागा लागीं वचून हरे फावटी कुमसार जातलो आनी आपली पातकां उसार सांगतलो. पूण हरे फावटी 300 पातकां तो सांगता जाल्यार ह्या जागान एक उपाय चिंतलो. त्या भुरग्याक एक फायल दिलें, तातूंत ताणें एक धवें कागद आनी त्या कागदाक आनी एक कागद आणटून ताका सांगलें हरे फावटी तूं पातक करतना ह्या धव्या कागदाक तूं किळो मार म्हूण सांगून. त्या भुरग्यान किळो मारलो आनी ते सगळे पेपर त्या किड्यान बरयलें आनी ते व्हरून पाद्रापा दाखयलें ताणें. त्या पाद्रापान ते किळे काडून ते फाटल्यान आसलें तें पिंतूर ताका दाखयलें जेजूचें मुखामळ. जेजूच्या मुखामळाचेर ताणें किळे मारिल्ले आनी तो म्हणटा हरे फावटी तूं पातक केल्या वेळार तूं जेजूच्या कश्ट तूं परतून उसारताय, ताचें मरण तूं उडा साकारताय. देखून तुवें कितें करी जाय आनी मुखार पातक आदरून समजून त्या दीस सावन तो भुरगो ताणें पातकाचें पयस केलें. कुमसार जावन आसा आमच्या सर पिड्याक, कश्टांक, दुखांक, कंती बेजारायक, सर बंदडेक वकात. जेजू सांगता पाश्चातापाची गरज नातिल्ल्या नोवायनो नितीवंता प्रास्त एका पाश्चातापाक बघून बरयल्या एका पातक्याचेर सर्गीन हांव सतत आसतलो म्हूण सांगून लुकाच्या 15व्या अध्यायांत 16 वाक्यान वाचता हांव. पूण आमी पातक रडा जाय जाल्यार आमकां कुमसाराची अती गरजेची. कुमसारा म्हणे आमी आमची पातकां बॉक्सानांत अशें ह्या जाक प्रायज साक्रमताद्वारे आमची सर पातकां जेजूच्या नांवान संपूर्ण तरान बॉक्सून नवे जिविताची पासवणी आमकां तो दिता. दावे दळाय आपल्या कितनांत बॉक्सान लाभिल्ल्या खातीर सदस्यान अशें तो सांगता. ते दुआ हांवें म्हजे मुखार म्हजें पातक वळखून घेतलें, म्हजो गुन्यांव लिपोवन दवरूंक ना. हांवें म्हळें सरस्परा मुखार म्हजो अपराध वळखून घेतलें आनी तुवें म्हजो गुन्यांव बक्षिलोय. कीर्तन 32 वाक्य 5. वय त्या दळा आमी आमचेर पातक वळखून आमी जिणी बदलता जाल्यार त्या वळ आमकां सर तराची बंदड जावन सुटका मेळटा आनी सरस्वत देव आमची गुन्यांव बक्षून आमकां सरकाचें दार आमकां उक्तें करता. तुमची पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमा बरी हांव धुंय करतलो म्हणटा सरस्वत देव. इजाया प्रवादीच्या अध्यायांत अध्याय 1 18व्या वाक्यांत. आमी पातकाक मरोवन पवित्रपणाक जिये जाल्यार कुसायल्ल्या आपल्या कुडींत ताणें आमकां पातकां वयलीं, ताच्या गाया वरवीं आमी सर गूण जाले हांव म्हणटा सांव पेदूच्या पयल्या पत्रांत अध्याय 2 वाक्य 24. तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी आनी तूं मागणी करता तेन्ना तुजी पातकां देव तुका बक्षी जालो. शिराक 28 अध्याया वाक्य 2. ह्या शिवाय मागण्याक तुमी उबे रावता आसतना कोणाचेर तुमकां कांय पूण विरोध आसा जाल्यार तें बक्षीस जाल्यार तो तुवें सगळ्यांच्या बापूय तुमची पातकां बक्षितलो. मार्क 11 अध्याया वाक्य 25. वय त्या दळा आमी पेल्या थंय राग द्वेश हगेन दवरून कुमसार जाल्यार आमची पातकां बॉक्सानांत म्हणून आमच्या बापा मागण्यांत आमकां जेजू स्वस्थ आमकां सांगता. जशें आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बक्षी. मातेव 6:12. पूण आमची पातकां आमी वळखूंक जाल्यार विस्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बक्षूंक आमकां सर कोडापणान तो नितळ करतलो. जुवांव अध्याय 1 वाक्य 9. जेजू आमची सर पातकां संपूर्ण तरान आपल्या रक्तान धुवन आमकां हिमा बरी नितळ करता आनी आमची पातकां तळनातल्या गूण सागरांत व्हरून उडयता आनी आमकां केदेंगस त्या पातकांचो उडास हाडिना. जेजू सांगता हे आतां तुमी समेज तुमी ससी कश्ट न्हू आनी वजनां वयतले न्हू हांव तुमकां विशेव दितां. मातेव 11 वाक्य 28. तर मोगाचें न्हू आमी आमचे कश्ट आमची वजनां जेजूच्या हातांत आमी ओपून दिल्या वेळार तो आमची सर पातकांचें बॉक्सान आमकां तो काकू तुज्या सागोरांत हांव न्हू जोडून एक नवी जिणी जिवंक आमकां तो कुरपा दिता. देखून कुमसार आमकां हर एका गरज. ह्या दिसांनी हांवें पळयता हांव कितलेशे जण कुमसाराक वचनात आनी ते म्हणटा आतां हांव देवा कडेन म्हणजे पातकां उसारतां कित्याक पातकां बक्षून देवान STD कॉल म्हणटा ताका
हांव देवाक एस्टडी कॉल करता आनी तो म्हाका बक्षिता म्हणटात. ना, देव ज्या जेजू तोच प्रत्यक्ष जावन आमकां खंयची कुमो करना, ताच्या प्रतिनिधी मुखांतर तो आमकां ताची वळख दिता, आमकां तो बरें करून शिकयता. कशें पळय, मोइजेक धाडलें बंदडे तावन लोकांक सुटका दिवच्या खातीर, प्रवाद्यांक धाडलें ताचे मुखांतर ताची देवाची वळख तांकां भुरग्यां लोकांक दिली. तशेंच देव ताच्या प्रतिनिधी मुखांतर पाद्रबा मुखांतर आमची पातकां बक्षिता. देवूच बक्षिता, पूण कोणा मुखांतर? पाद्रबा मुखांतर. देखून आमकां कुमसाराची हाती गरज आसा. कुमसारा जायना आमी वचना जाल्यार आमची पातकां बक्षनात. देखून मोगाच्यान कुमसार म्हळ्यार काली वचून पाद्रबा कडेन बायपाट गेली, बायपाट म्हणल्यार बरी पातकां सांगची न्ही, बकार आमी दूख बग जाय. हांवें पातक आदरलां म्हूण सांगून हांवें वळखून घे जाय. कशें पळय, तो सोर जेजूच्या सांगता कुर्सात उमकळटलो आनी तो ताणें कितें म्हळें? धनिया, तूं तुज्या राजांत रिक्त आसतना म्हजो उडास दवर म्हूण सांगून ताणें बक्षान मागलें. जेजून कितें म्हळें? आजच तुमचें सांगता वैकुंठांत आसतलोय म्हूण सांगून ताका बक्षान दिलें. तशें जेजू आमकां बक्षिता. आमची आमी पातक आमी रडल्या वेळार तो आमकां सांगता, पुता तुवें आनी मुखार पातक आदार नाका, हाच्या चड वायट तुका घडात. देखून मागीर आमी सरस्वती देवा लागीं जी सोम्या आमकां ह्या जिणेंत आमी जियेत आसतना आमची पातकां आमकां रडोवंक आमकां कृपा दी. तुज्या पातकां वरवीं आमी तुका आमी दूख येयलां, तुजे कश्ट आमी परतून आमी उडासा हाडल्यात, तुका आमी परतून कुर्सार मारलां. आनी देखून म्हणजे पातकांच्या बसऱ्या म्हाका जोडूंक आमी कुमसार जाय जायच. कुमसार जाल्या शिवाय आमची पातकां सरकार बक्षनात. ह्या संवसारांत आमी कुमसार आमी जाय. देखूनच कितलेशे जाण पिडेस्त आंतोडार आसतना मरचे आसता तो पावले वेळार कितें म्हणटा? ह्या पाद्रा आपण व्हरतात म्हणटात ताका बरें कुमसार कर. आनी तो ते पातक रडता आनी तशें देवाच्या राजा तो रिगोवंक तो प्रयत्न करता. तशेंच आमी हर एकल्यांनी कितें करचें जाय? देवा लागीं राजी जायचें. कुमसार म्हळ्यार देवा लागीं राजी जावचें, देवाचो मोग आमी करूंक प्रयत्न करचें. पातक केल्या वेळार आमी आमच्या मदें देवा मदें आमी एक वळोवन बांदलें बरी वळोवन बांदता. ती वळोवन आमी कसलो आमी काडी जाय ती पातक जावन आसा एक वळोवन तूं देवा मदें म्हजे मदें ह्या खंदक म्हजे मदें देवा मदें त्या खंदक बरीच जाय. आमी ह्या वळोत आमी खाण उडय जाय आनी आमी निट्ट मार्गान चलोवंक आमी प्रयत्न करचें जाय. जेजू जावन आसा आमचो सडवंदार. तो आयिल्लो ह्या संवसारांत आमची पातकां भोगसूंक. आमकां सर्ग उक्तो करून तो आयिल्लो आनी ताणें आमकां सर्ग उक्तो केलो मात्र न्ही, आमच्या पातकां बॉक्सान ताणें आमकां दिलां. देखून आमी हर एकल्यांनी कुमसाराच्या सक्रामेंताचो प्रयोग करचे मात्र न्ही, आमी कुमसार जावन देवा लागीं राज्य जावचो तो उद्देश आमचो ती हर एकल्या कडेन आसा जाय. देखून म्हाका भावानो आनी भयणो, कुमसार म्हळ्यार खाली आमी वचून पाद्यावा लागीं गिडी बायपाट्या म्हळ्यार पातकां सांगची न्ही, बगार दूख बगा जाय आनी मुखार पातक करना म्हूण सांगून आमी निश्चय धरचे जाय आनी पाकतान पयस रावूं जाय. देखून पातक रड आनी जिणी बदल देवाच्या राज लागीं पावला म्हूण सांगून सोम्यान सांगिल्लें. ती उतरां आमकां निजाकी आमकां लागू जातात ती. आमी पातक रडत मात्र न्ही, आमी जिणी बदलूंक आमी प्रयत्न करचे जाय. जेजूची उतरां आमी आमच्या काळजांत आमी दवरया. पवित्र पुस्तक आमकां साबार फावटी आमकां जाणवाय दिता. ह्या संवसारांत ह्या दोनी काळार मनीस संवसाराक ग्लब जाला मात्र न्ही, संवसाराच्या ताळा काळा प्रमाणे जियेता. आनी ह्या आधुनीक काळार मनीस आपणाची कुशी करून जियेत आसतना देवतान पयस तो गेल्या वेळार आमी देवतान पयस गेल्या वेळार आमी आमकांच आमच्या नासाक आमी कारण जाता. यमकोंडाक आमी वचूंक देवान आमकां रचूंक ना. देवान आमकां रचल्यार सर्गा वचोंक. आनी देखून एका मनशान एक फावटी जेजू क्रिस्त येरुशलेमांत विचारलें, सोम्या बोवूच थोडे गी बाचाव जावचें म्हूण विचारल्या वेळार ताणें कितें म्हळें? अशी दारोड्यान भितर चलोवंक प्रयत्न कर. पातकेची न्ही सांड म्हूण ताणें सांगलें. कशें पळय त्या स्त्री एक सोम्यान सांगलें, हळे आनी मुखार पातक करनाका, वचू
तुका बॉक्सर सांगता तशेंच आमकांय जेजू क्रिस्त म्हणटा आळे पुता आळे दुवे हांव तुजी पातकां बोगशितां ती हिमा बरी धुवी करता देखून कुमसार जावन एक सुटाय कुमसार जावन बरी जिणी जिवंक आमी हर एकट्यांनी प्रयत्न करीत जाय देखून मागया सरस्वती देवा लागीं आमकां पयताचें सकत आमकां मेळच्या खातीर आनी त्या कुमसाच्या सक्रांता मुखांतर आमी देवा लागीं राजी जावन देवाची भुरगीं जावन जिवंक देव कृपा दिवन दी म्हणून प्रत्येक मागया सोम्या जेजू क्रिस्ता तूं जावन साय सोडून दार ह्या संवसाराक आयिल्लोय आमची पातकां भोगसूं कुर्स्तार तुवें मरोवन तुवें रगत व्हरोवन तुवें आमची पातकां तुवें भोगशिलाय तें पवित्र रगत जावन आसा संकेत आमच्या पातकांच्या बॉक्सांनी आमकां जोडूंक आमचें उत्तम देणें सोम्या जेजू कशें तुवें पातकां भोगशिलीं आनी पातकी तुजे लागीं येतले आनी ते बाचाव जावंक प्रयत्न तशें कशें बळें कितले जण तुजे लागीं आयिल्ल्या वेळार तांकां तुवें भोगशिलीं तशेंच आमची पातकां भोगशी आमकां जाय जे देवाचें राज तुजें राज आमकां जाय देखून तुज्या राजाची भुरगीं जावन जिवंक आमकां तूं कृपा दी तितलें मात्र न्ही ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना तुजी वळख आनी तुजे लागीं राज जावन जिवंक आनी पयस सगळ्या हो कुमसार सगळ्या प्रयोग कर जिवंक तूं आमकां कृपा दी कित्याक तूं जावन साय आमचो एकलो राखोली तूं आमचो सोडूनदार तुजे मुखार मात्र आमी देव बापा लागीं वशेत सगळ्या वशेत तूं आमकां बॉक्सान दिवंक आयिल्लोय आनी कशें पळय तुवें पळय कुर्सा तुवें बक्षिली बापा तांकां बक्षी तें कितें करता ज्ञाना तशेंच आमची पातकां बोगोस म्हणून सांगून मागून तुवें आमकां शिकयलाय त्या आपण जिवंक आमकां कृपा दिवन तें मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. देव बरें करूं बाप लॉरेन्स कॅस्टेलिनो. देवाचे भरपूर आशीर्वाद तुमचेर आसूं दी. Bidung Mogabibu, turun babat sibu, Aisyah kadisnubu, urpat.
हांगासर दैवीक सकत माता अश्विनीचे आयचे अवसर सोमता परत मेळटा म्हणसर देव बरें करूं.